गोय पुलिशेच्या गुन्ह्या फाटल्यान ड्रग्स रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मुरगांव चिकोळणा वाठारांत एकलो ड्रग्स कन्साइनमेंट दिवपाक येतलो अशी म्हायती पुलिशेच्या हाताक लागिल्ली। ही म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत पुलिशेन सांपळो ह्या रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो। निंबून विन्सेंट आनी मंगेश वाडेकर आनी चॉकलेटीच्या पाकिटांनी भरिल्लो ड्रग्स विकपाक हाडिल्लो। पुलिशेन दोगांची तपासणी केल्या उपरांत तांचे कडेन 4.325 किल ड्रग्स सांपडलो। बाजारांत ह्या ड्रग्साची किंमत 43 कोटी 20 लाख रुपया आसा। ह्या प्रकरणात पुलिशेन वास्को सड्यावेल्या रेश्मा आनी मंगेश वाडेकर ह्या जोडप्याक तशेंच बायणाच्या निबू विन्सेंटाक अटक केली। ह्या ड्रग्साच्या प्रकरणात रेश्मा वाडेकर ही बायल मुख्य सूत्रधार। तिणेच हो ड्रग्स खंयच्यान तरी हाडिल्लो। 2 म्हयन्यां पयलीं ही बायल देशा भायर खंय तरी गेल्ल्याची म्हायती पुलिशेच्या हातीक लागल्या। त्या वेळारूच हो ड्रग्स हाडला काय कितें असो पुलिशेक दुबाव आसा। ते दृश्टीनूय तपास सुरू आसा। वक्फ बोर्डाची मालमत्ता हाताळपान भ्रष्टाचार जाला। बोर्डाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी आनी सदस्यांचो ह्या घोटाळ्यान आस्पाव आसा। ह्या प्रकरणात काँग्रेसीचे ज्येष्ठ फुडारी तशेंच अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचेय नांवूय फुडें येता असो गंभीर आरोप भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राधा मोहन दास अगरवाल हाणें केला। पणजेच्या भाजपा मुख्यालयान घेतिल्ले पत्रकार परिशदेन ते उलयताले। गरीब मुस्लीम लोकांक आर्थीक दृश्टीन सक्षम करपा खातीर आशिल्ल्या वक्फ जमनीचो गैरवापर जाला। सरकार आतां सगळ्या वक्फ मालमत्त्यांनी म्हायती ऑनलायन पोर्टला वरवीं लोकां खातीर उक्ती करतले। तशेंच बेकायदेशीर कब्जो केल्लो वक्फ बोर्डाच्या जमनी परत्यो ताब्यात घेवन त्यो गरिबां खातीर हॉस्पिटलां आनी शिक्षणीक संस्था उबारपा खातीर करतले अशें भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राधा मोहन दास हांणी सांगलें। बांबोळी कुडका वाठारांत मेगा प्रकल्पांची बेकायदो बांदकाम आनी बेकायदो बस्ती विशीं जाप विचारपा खातीर थळावे आमदार विरेश बोरकार हाणें आरजेच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स वावुरप्या सयत कुडका बांबोळे पंचायतींत आंदोलन केलें। आंदोलनाची खबर मेळटाच सरपंच आनी सचिव गायब जाल्ल्याचो आरोप आमदार बोरकार हाणें केलो। सोमारा सांजे आमदार विरेश बोरकार हाणें बांबोळे दर्यादेगेर ग्रँड हयात फाटल्यान दर्याक तेंकून चलिल्ले काँक्रिटाच्या राखणे वणटीचें काम बंद उडयलें। ह्या कामा सयत हेर बांदकाम प्रकल्पांक पंचायतीन परवानगी दिल्या काय ही जाप विचारपा खातीर बोरकार हाणें पंचायतीन मोर्चा वेलो। ह्या वेळार आरजेपीचे मुखेली मनोज परब हाजीर आशिल्ले। काँक्रीट वणत बांदप चालू आशिल्ल्या कामाचेर पंचायत कसलीच कारवाय करना। पयलीं 2 फावट हें काम हांवें बंद केल्लें पूण सोमारा तें परत सुरू केलां असोय आरोप बोरकार हाणें केलो। सत्तरी तालुक्यात कांसाक गेल्ले कडेन बंदुकीची गुळी लागून तरणाट्यांक मरण येवपाचें प्रकरण ताजें आसतनाच आनीक एक धक्कादायक घडणूक घडल्या। सत्तरी तालुक्यांतल्या नगरगांव आंबेडे वाठारांत श्रवण बर्वे ह्या तरणाट्याक दुबावीत मरण आयलां। ताची कूड हनुमान देवळा लागसार सांपडली। तो नेमको मेलो कसो हें कळपाक मार्ग ना। ताचे कुडीर घावे आसात। ताका लागून ताचे फामिलीन खुनाचो दुबाव उक्तायला। खुनाचे घडणुके उपरांत उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशलान घडणूक थळार वचून प्रकरणाची चवकशी केली। फॉरेन्सिक टीमीन नमुने एकठांय केल्यात। ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या। पोस्टमॉर्टमा उपरांतूच हो खून की आनी कितें तें स्पश्ट जातलें। उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण टीव्ही कोमुंदादीचे सुवातेन बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ली लालाकी बस्तींतली घरां मोडली। ही घरां कोमुंदादीच्या सुवातेर अतिक्रमण करून बांदल्यात। देखून आतां निमणे 5 पुलीस निरीक्षकांच्या नेतृत्वाखाला सुमार 100 पुलीस तैनात करून घरां मातये भरवण केल्या। मुळान ही लालाकी बस्ती नासून अवचित वाडो आशिल्ल्याचे खुद्द लाला बेपारी सांगता। तशेंच ह्या लोकांक कोमुंदादीन भायल्या भायर NOC दिल्ल्याचेय तो सांगता।
जमीन आदस्पाच्या प्रकरणांतलो खापो गुन्यांवकार सुलेमान सिद्दीकीक घाल्ले रीट पेटिशन उच्च न्यायालयान भायर मारले. आपूण जेलींतल्यान पळून वचपाचें प्रकरण ओल्ड गोवा पुलिसे कडल्यान काडून ते CBI कडेन दिवचे म्हूण सुलेमानान उच्च न्यायालया कडेन मागणी केली. मोर्जे वाठारांतल्या खिंड गार्डनाची सामकीच अवतिकाय जाल्या. या गार्डना खातीर कोट्यांनी रुपया खर्च केल्यात, मात ह्या गार्डनाच्या देखरेखीचेर दुर्लक्ष जाल्ल्याचें दिसून येता. ह्या गार्डनांत आशिल्ल्या सुविधांची वायट स्थिती जाल्या, तशेंच सगळे कडेन हळशिकूय पसरल्या. देखून पर्यटन खात्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी ह्या गार्डनाची पळोवणी करून दुरुस्ती करची अशी मागणी जाता. अन्न आनी वखदां प्रशासनान म्हापशा मार्केट सबयार्डान धाड घातली. रसायनाचो वापर करून फळां पिकोवपाचो दुबाव आशिल्ल्यान ह्या धाडींत अन्न आनी वखदां प्रशासनान 2 होलसेल दुकानांतले आंबे आनी केळी जप्त केल्यात. तशेंच आंब्याच्या वेगवेगळ्या जातींची 24 सॅम्पलां आनी हेर 4 फळांचे सॅम्पल तपासणे खातीर धाडल्यात. तशेंच मार्केटांत आशिल्ल्या हेर दुकानांची प्रशासनान पळोवणी केली. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचे नेम आनी अटी पाळच्यो म्हूण प्रशासनान आवाहन केलां. नामनेची गायिका कॅटी पेरी हांचे सयत 6 बायलांनी सोमारा पयलेच फावट वांगडा अंतराळ प्रवास केलो. हातूंत अमेरिकन अब्जाधीश जेफ बेझोस हांची व्हंकल लॉरेन सांजेसा हिंचोय आस्पाव आसा. ताणें हो प्रवास अमेरिकन उद्योगपती जेफ बेझोस हांच्या ब्लू ओरिजिन कंपनीच्या रॉकेटांतल्यान केला. टेक्साच्या वेपर्तलेन हॉर्न लॉन्च पॅडावेल्यान सांजे वेळार 7 वरांचेर रॉकेटांनी उड्डाण केलें. सुमार 11 मिनटांनी मिशन परतलें. ह्या काळांत रॉकेटान 200 किलोमीटर अंतर कापलें. 1963 उपरांत अंतराळ प्रवासाचेर वचपी ही पयली बायल क्रू जावन आसा. हाचे पयलीं 1963 वर्सा रशियन अभियंता व्हॅलेंटिना तेरेशकोवा हिणें एकट्यान अंतराळ प्रवास केल्लो. ह्या मिशना मजगतीं गायिका कॅटी पेरीन लुई आर्मस्ट्रॉंगाचें व्हॉट अ वंडरफूल वर्ल्ड हें गाणें गायलें. ब्लू ओरिजिन ही एक खाजगी अंतराळ कंपनी जाची 2000 वर्सा जेफ बेझोस हांणी स्थापना केल्ली. ब्लू ओरिजिनान तिकिटांचे पुराय मोल जारी करूंक नासले तरी एका सिटाचें आरक्षण करपा खातीर सुमार 1.14 कोटी रुपया खर्च येता. लाखांनी भक्तांचे श्रद्धास्थान आशिल्ल्या श्री लयराई देवीच्या जात्रेचे फाटभुंयेर सध्या शिरगांवांत उमेदीचे ल्हार फाकपाक लागला. देवस्थान समिती लेगीत कामाक लागल्या. मजगतीं भाविकांनी लाकडाचे बरे परस्पर होमखण सुवातीचेर उडोवचे न्हय अशी विनवणी देवस्थान समितीन केल्या. देश विदेशांत नामना जोडिल्ली शिरगांवची श्री लयराई देवीची जात्रा अंदू येता त्या 2 मे ह्या दिसा जातली. जात्रे वेळार लाखांनी भक्त शिरगांव गांवांत येतात. जात्रा सुरळीतपणान जावची म्हूण देवस्थान समिती आतां पसूनच कामाक लागिल्ली आसा. मजगतीं आंगवण केल्ल्या प्रमाण सध्या भाविकांक कडल्यान होमखण स्थळाचे लाकडांचे बरे घाल्यात, मात हे बरे होमखणांक वापरिनात. बरे घालचे पयलीं देवस्थान समिती कडेन संपर्क करचो असो उलो देवस्थान समितीन मारला.
कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जाल्ल्या पुरुष नाटका वेळार जाल्ले लायटीच्या गोळाचेर मंत्री गावडे हात वयर काढल्यात। जबाबदारी स्वीकारपाची सोडून मंत्री गोविंद गावडेन PW कडेन बोट दाखयला। नाटका वेळार लायटीन तांत्रीक बिगाड जावपाच्या प्रकरणान वांगडी सचिवा कडल्यान अहवाल मागयला। 1-2 दिसांत अहवाल मेळटलो म्हूण मंत्री गावडे सांगता। 2 दीस पयलीं अभिनेते शरद पोंक्षे हांच्या पुरुष नाटका वेळार कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतल्यो लायटी अचकीत बंद पडिल्ल्यो। नाटका उपरांत अभिनेते शरद पोंक्षे हाणें कला अकादमीच्या कारभाराचेर खर टिका केली। हे फाटभुंयेर कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारिल्ल्या प्रस्नाचेर ताणें हात वयर काडल्यात। सरळ जबाबदारी स्वीकारपाची सोडून ताणें PWDचेर बोट दाखयला। नाटक सुरू असताना लायटी बंद पडप ही तांत्रीक गजाल। हे विशीं आपणे खंय अहवाल मागयला। 1-2 दिसां भितर अहवाल मेळटलो अशें मंत्री म्हणटा। सेवेंत आसतना वेगवेगळ्या प्रकरणांनी घुसपल्ल्या वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांचेर खात्या अंतर्गत कारवाय जाल्या। 2022 सावन आतां मेरेन वीज खात्यान 6 कर्मचाऱ्यांचेर कारवाय केल्या। भ्रष्टाचाराचो आरोप आशिल्ल्या ज्युनियर अभियंत्यांक 2 टप्प्यांतली पगार वाडूच दिवंक ना अशें आसलें तरी तांचेवेली केस मात कोर्टांत चालूच आसा। जाल्यार पॉस्को कायद्या खाला एका लायन हेल्पराक सेवेंतल्यान निलंबीत केलो। तशेंच खून प्रकरणांत दोशी आशिल्ल्या ड्रायव्हरांकूय सेवेंतल्यान निलंबीत केलो। खुनाचे घडणुके उपरांत तांकां अटक जाली, मात अतिरिक्त सत्र न्यायालयान ह्या प्रकरणांत ताका जामीन मंजूर केलो। दुसरे वटेन गैरवेव्हार प्रकरणांत एका क्लर्काक सेवेंतल्यान काडून उडयलो, जाल्यार दुसऱ्याक वेंचणुके वेळार फटवणूक प्रकरणांत अटक जाल्ली। उपरांत ताका जिल्लोधिकाऱ्यान सेवेंतल्यान काडून उडयलो। तशेंच पॉस्को कायद्या खाला अटक जाल्ल्या लायन हेल्पराक सेवेंतल्यान निलंबीत केलो। सांखळे नगरपालिका आणि गोय सरकाराच्या वतीन नितळ सांखळे आणि सोबीत सांखळे संकल्पना खाला पुराय मास्टर प्लॅन तयार केला। या मास्टर प्लॅन खाला सांखळेंतले रस्ते 4 लेनीचे रुंद आणि सोबीत करतले। अशे तरेन सांखळेची आधुनीक उदरगत दिसतली अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। सांखळे शारांतले वेगवेगळे रस्ते 4 लेनीचे करतले। मुख्यमंत्री आनी थळावे आमदार डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या कामाचें उक्तावण केलें। सुरवेक सांखळे बस स्टँड सावन शिवाजी पुतळ्या कडल्या रस्त्याचें काम सुरू करतले आणि उपरांत भलायकी केंद्रा सावन होंडा पुला मेरेन 4 लेन करतले। हे काम पुराय जावपाक सुमार 1.5 ते 2 वर्सां लागतलीं अशें मुख्यमंत्री सावंत हांणी सांगलें। सांखळे शाराक देशांतले आदर्श शार करपा खातीर जायत्यो येवजण्यो सुरू आसात। आधुनीक सुविधा, खेळ, कला, भलायकी, शिक्षण हाचे वांगडा जायते नवे उपक्रम सुरू आसात। सांखळेचें शिक्षणीक केंद्र म्हूण वळख जाता, जंय जायत्यो शिक्षणीक संस्था आसात। KG ते PG मेरेन शिक्षण वेवस्था आसा। आतां मास्टर प्लॅना वरवीं आधुनीक उदरगत जातली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। फाटल्या 15 वर्सां परस चड काळा सावन आडकल्ल्या मुंबय ते गोंय महामार्गा विशीं केंद्रीय रस्ते येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी आतां नवो म्हूर्त दिला। मुंबय गोंय महामार्गा खातीर खूब आडखळी आयल्यो, मात तुमी हुस्को करूंक नाकात। अंदूच्या जून म्हयन्या मेरेन हो रस्तो 100% पुराय जातलो म्हूण केंद्रीय रस्ते येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें। दिल्ली ते जयपूर आनी मुंबय ते गोंय आमच्या विभागांतलो ब्लॅक स्पॉट, ताका येवपी आडमेळी भरपूर आसात। कोंकणचें सत सांगल्यार तुमकां चलचें ना। मुंबय गोंय महामार्गाच्या पयल्या टप्प्यांतल्या पळसपे ते इंद्रापूर ह्या 84 किलोमीटर लांबायेच्या मार्गाचें काम 2010 वर्सा सुरू जाल्लें। 15व्या वर्सा हें काम पुराय जावंक ना। दुसऱ्या टप्प्यांतले इंदापूर ते जाराप ह्या कामाक 2014 सुरवात जाली। ते 2016 वर्सा मेरेन पुराय जावप अपेक्षीत आशिल्लें। 2025 उजवाडलो तरी हें काम पुराय जावंक ना। सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांतली चडशीं कामां पुराय जालीं तरी रायगड आनी रत्नागिरी जिल्ल्यांतली आडकून पडल्यात अशें ताचें म्हणणें। अस्नोडेच्या पाड न्हंयेत कोयर उडोवपाचें प्रमाण वाडिल्ल्यान हे न्हंयेचेर प्रदुशणाचें संकश्ट आयलां। प्रदुशणा पासून हे न्हंयेची सुटका जाली ना जाल्यार न्हंयचें अस्तित्व संकश्टांत येवपाची भिरांत आसा।
खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान खेळा शिश्यवृत्तीं खातीर पात्र खेळगड्यांकडल्यान अर्ज मागयल्यात. 2025 ते 26 वर्सां खातीर वट्ट 25 शिश्यवृत्ती दितले. 2024 ते 25 वर्सां राज्य, राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यावेल्या खेळा सर्तींनी गुणवत्ता मेळयल्ल्या आनी 6वी ते 12वी यत्तेन शिकपी उमेदवार शिश्यवृत्तीं खातीर अर्ज करपाक शकतात. हे पयलीं शिश्यवृत्ती मेळिल्ले उमेदवार पात्र आसचे ना. अर्ज आनी हेर म्हायती खातीर उमेदवारांनी खात्याच्या www.dsy.goa.govt.in ह्या वेबसायटीक भेट दिवची. उमेदवारांनी आपले अर्ज 25 एप्रिल 2025 मेरेन dir sports.goa.nic.in ह्या वेबसायटी वयल्यान सुपूर्द करचे. वक्फ दुरुस्ती कायद्याच्या यशा उपरांत आतां केंद्र सरकार देशभरांत समान नागरी कायदो हाडपाचो विचार करता. ते खातीर विधी आयोग परतून सक्रिय करपाचें काम सुरू आसा. 23व्या कायदो आयोगाची अधिसुचोवणी 2 सप्टेंबराक जारी जाल्ली. आतां 7 म्हयन्या उपरांत विधी आयोगाचेर अध्यक्ष आनी वांगड्यांची नेमणूक करपाचो निर्णय घेतला. मे 2023 वर्सा सर्वोच्च न्यायालयाचे निवृत्त जाल्ले न्यायाधीश दिनेश माहेश्वरी आयोगाचे अध्यक्ष जातले. तशेंच 2 वांगड्यांची नेमणूक जातली. वकील हितेश जैन आनी प्रोफेसर DP वर्मा पुराय वेळ वांगडी आसतले. वर्मा बनारस हिंदू विद्यापीठांत प्रोफेसर आसात. सर्वोच्च न्यायालयाचे वरिश्ठ वकील हितेश जैन हे नागरी, गुन्यांवकारी, वेपारी आनी घटनात्मक प्रकरणांचे तज्ञ आसात. नामनेचे तियात्रिस्ट आर्टिस्ट लिगोरियो फर्नांडीस काल संवसाराक अंतरले. ताणें फामाद तियात्रां केल्या, तशेंच ताणें बुकूय बरयल्लें आसा. मळकणी पंचायत क्षेत्रांतल्या उर्शे चिंचा नागवेच्या दोंगराक उजो लागपाची घडणूक घडली. उजो लागिल्ल्यान सुमार 9 लाख चौखण मीटर जमनीचें लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती उजो पालोवपी दळान दिल्या. लखनौच्या लोकबंधू हॉस्पिटलाचे दुसरे माळयेर रातच्या 10 वरांचेर काल व्हडलो उजो लागलो. हांगा भुरग्यांचे NICU आनी बायलां युनिटूय आसा. हे माळयेचे 35 ते 40 दुयेंती आशिल्ले. उज्याचें कारण शॉर्ट सर्कीट आशिल्ल्याचें सांगलें. उजो पालोवपी दळाच्यो जायत्यो गाडयो घडणूक सुवातेर पावल्यो. दोतोरांनी सांगलें दाखल केल्ल्या भुरग्यांक कांयच जावपाक जायना. हे खातीर सगळे तरेचे यत्न केले. उपमुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक हाणें हॉस्पिटलांत वचून पळोवणी केली. उज्याक लागून पुराय हॉस्पिटल धुंवरान भरिल्लें. हाका लागून हॉस्पिटला भायर काळोख जालो. हॉस्पिटलाचे मुखेल वैजकी अधीक्षक डॉक्टर अजय शंकर त्रिपाठी हांणी सांगलें उजो राती सुमार 10 वरांचेर लागलो. आतां मेरेनच्या तपासांत उजो लागपाचें कारण शॉर्ट सर्कीट आशिल्ल्याचें सांगतात. परिस्थिती आतां नियंत्रणांत आसा.
10,000 परस चड भारतीय परदेशी बंदखणींत आसा जाल्यार आतां मेरेन 49 जाणांक फाशींची ख्यास्त फरमायल्या अशें केंद्रीय परराष्ट्र राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हाणें राज्यसभेंतल्या प्रश्नाक जाप दितना सांगलें। मंत्रालया कडेन उपलब्ध आशिल्ले म्हायती प्रमाण सध्या विदेशांतल्या बंदखणींनी अंडर ट्रायल सयत भारतीय कैद्यांचो आंकडो 10,152 आसा। विदेशी बंदखणींत आशिल्ल्या भारतीय नागरिकांची सुरक्षीतताय आनी कल्याणाक सरकार प्राधान्य दिता। तशेंच कीर्तिवर्धन सिंग हाणें 8 देशांकडेन संबंदीत डेटा शेअर केलो। युएईन फाशींची ख्यास्त फरमायिल्ल्या भारतीय नागरिकांचो आंकडो 25 आसा, पूण ह्या निर्णयाची अंमलबजावणी अजून जावंक ना अशेंय ताणें स्पश्ट केलें। भारतांत योगाक नेटान लोकप्रियता मेळपाक लागल्या आनी ताका फकत एक पुर्विल्ली पद्दत न्हय तर आधुनीक जिणे पद्दतीचो एक भाग म्हूण मान्यताय मेळपाक लागल्या। सरकार, भलायकी संस्था आनी पतंजली सोडल्यार जायत्यो खाजगी संस्थाय हे विशीं जागृताय करपाक सक्रियपणान योगदान दितात। दिसपट्टे जिणेंत योग आपणायल्यार शारिरीक भलायकी सुदारताच, पूण मानसीक समतोल आनी आध्यात्मीक जागृताय निर्माण करपाकूय ताची मजत जाता। आयच्या व्यस्त जिणे पद्दतीन योग हो एक प्रभावी उपाय म्हूण सिद्ध जावपाक लागला। देखूनच भलायकी, ध्यान आनी आत्मसाक्षात्कारा खातीर तो म्हत्वाचो मानतात। योग ही फकत पुर्विल्ली परंपरा उरूंक ना, ती संवसारीक भलायकी चळवळ जाल्या। गुरवारपणांत आनी बाळंतपणांत बायलांक मरण येवपाचो अहवाल संयुक्त राष्ट्रांनी जाहीर केला। संवसारांत दर 2 मिनटांनी एका बायलेक गुरवारपण वा बाळंतपणाक लागून मरण येता अशें अहवालांत म्हणलां। अहवाला प्रमाण भारतांत 2023 वर्सा सुमार 19,000 गुरवार बायलांक मरण आयले। हाचो अर्थ दर दिसा सरासरी 52 बायलांक मरण येता। हे प्रमाण संवसारांत गुरवारपणांत जावपी भट्ट मरणांतले 7.2% आसा। हे वयरेन भारत दुसऱ्या क्रमांकाचेर आसा। भारतांतले लाखांनी लोक उच्च रक्तदाब, गोळेमूत आनी फॅटी लिव्हर सारकेल्या दुयेंसांनी जियेतात। विशेष म्हळ्यार तांकां हे विशीं कसलीच कल्पना लेगीत नासता। अपोलो हॉस्पिटलाच्या हेल्थ ऑफ द नेशन 2025 अहवालांतल्यान ही म्हायती उजवाडाक आयली। 2024 वर्सा हॉस्पिटलांत 25 लाख लोकांची भलायकी तपासणी जाल्ली। तातूंतल्या 26% लोकांक उच्च रक्तदाब, 23% लोकांक गोळेमूत आनी 66% लोकांक फॅटी लिव्हराची समस्या आशिल्ल्याचें कळ्ळें। पॅकेज केल्ल्या खाणांनी साखर, मीठ आनी हानिकारक चरबी कितली आसा हाचे विशीं गिरायकांक स्पश्ट म्हायती मेळची हे खातीर 3 म्हयन्यां भितर नवे नेम तयार करपाचो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र सरकाराक दिला। एका सुनावणी वेळार हे आदेश दिले। गिरायक चड करून फटीच्या दाव्याचेर विस्वास दवरून पळयनासतना पदार्थ विकते घेतात। देखून पदार्थाच्या पॅकेजींचेर तातूंतल्या घटकां विशीं म्हायती व्हड अक्षरांनी दिवची अशी मागणी आशिल्ली। मजगतीं संबंदीत विशयाचेर 14,000 परस चड सुचोवण्यो आनी अभ्यास अहवाल मेळ्ळ्यात। हे खातीर एक खाशेली तज्ञ समिती नेमल्या आनी ती बेगिनात बेगीन अहवाल तयार करतली। उपरांत भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरण लेबलिंग संबंधी सुदारीत नेम जारी करतले अशें सरकारान न्यायालयान सांगलें।